आमचे नासल्या कोण आमचे गुन्या मांडतलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. एकड़ी बुशी आमच्या मगाची. हालेलुया. म्हज्या मगाच्यान येदेन परचेवा हारी हारीनी भावभणी ह्या स्वते तुम्ही जमून आसात. कितें एका मनान एका ताळ्यान तुम्ही अर्गा वाकाणी आणि आराधन करच्या खातीर आनी ताची दैवीक सतत आज आमी अनुभव करच्या खातीर. हालेलुया हालेलुया. आनी व्हरता हालेलुया. हे 1.5 वरां म्हज्या मगाच्यान देवान आमकां दिल्या जिबेद्वारी त्या देवाक आमी स्तुती आनी आराधन करया. हालेलुया आनी व्हरता हालेलुया. जेन्ना आमकां बरेपण मेळचें जाल्यार आमचें तोंड त्या जेजू म्हाका उक्तें करूंक जाय. हालेलुया हालेलुया. सम्या जेजू आमी तुका आराधन करता. आमी तुका आराधन आमी तुका वाकणटा. आमी तुका वाकणटा. आमी तुका स्तुती करता. आमी तुका स्तुती. हालेलुया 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 हालेलुया. साम चॅप्टर 4 वर्स 1 म्हणटा की देवा म्हाका नीत करून दितल्या हा उलो मारतना म्हाका जाप दी. परतून म्हणटा हांव आयकया. देवा म्हाका नीत करून दितल्या हा उलो मारतना म्हाका ताजे पयले काल म्हणलें हांवें देवा म्हाका नीत करून दितल्या कितें करतना आयकना आयकना अशें उलो मारा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. आमी शिकोवंक जाय. हालेलुया. आमी उलो मारूंक जाय. आमी कितें करूंक जाय. आमी कितें करूंक जाय. आमी कितें करूंक जाय. हांगा म्हणटा हांव उलो मारतना म्हाका जाप दी. हांव उलो मारतना म्हाका तुम्ही उलो मारता देव जाप दिता गी. देव जाप दिता गी. जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 म्हणटा की प्रत्येक हांव तुका उलो मारता तूं म्हाका जाप दिता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सकाळी सांगले वर्ड ऑफ गॉड जॉन चॅप्टर 15 वर्स. जॉन चॅप्टर 15 वर्स खंयचे तुम्ही म्हजे ते रावशात जाल्यार सकाळी 9 वरां येदळ पर्यंत घामान वतान म्हज्या मगाच्यान आज पुरो जावन थकोन तुम्ही सुम्या सांगात रावलात. हालेलुया हालेलुया. वळ म्हज्या मगाच्यान येदळ पर्यंत देवाची तो आयकल्ली दैवी शक्तीची सगत म्हज्या मगाच्यान वरती पदवी युकरिस्तांतल्या आराधनांत तुम्ही अनुभव करून शकतात. हालेलुया हालेलुया. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 म्हणटा की ताच्या किरणान भलायकी आसा. कोणाच्या किरणांत. कोणाच्या किरणांत. देवाच्या युकरिस्ताच्या किरणांत म्हज्या मगाच्यान आज खंयच्याय स्वतर आसूं दी खंयच्याय जाग्यार आसूं दी तुका तो जेजू आज भलायकी लाभयतलो. हालेलुया. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 म्हणटा की ताच्या किरणान भलायकी आसा. हालेलुया हालेलुया. खंयच्याय मनशान वार न्हय म्हज्या मगाच्यान. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 म्हणटा धर्मतेच्या कृत्यान 24 वरी 12 म्हणटा की जेजूचे एकच मनुष्यकुळाच्या सडवणीचे सुटकेचे बरेपण आज गुण करचे नाव जावन कोणाचे. खंयचे सांगला म्हणा वडल्यान म्हणा. कोणाचे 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 कोणाचे. आमकां सुटका सडवण लाभोवचे नाव कोणाचे. आमकां गुण करचे नाव कोणाचे. आमची कॅन्सर पिडा बरें करचे नाव कोणाचे. तुझ्या कुडींतली गांठ आज भायर करचे नाव कोणाचे. तुझे शिष्ट गुण करचे नाव कोणाचे. जेजूचे जेजूचे जेजूचे. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. एक घडी उभा राहूया आमच्या मगाच्यान. सगळे कडेन उभा राहूया. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. त्या सडवणीचे नाव आमी उलो मारूंक ह्या सुवातेर संबल्या. हजारो बाबडे सुमार 8 ते 10,000 लोक ह्या सुवातेर आसा जावं फुरो. आज सगळे एका मनाची काळजाची जावन त्या समय आराधन करून तुम्ही जमल्या. एक घडी तळ दांप्या. कितल्या पिढे सुम्या सांगात आमी रावणातल्या कारणां खातीर संवसाराच्या गजालेक कुशालकाय गंमतकायक आणि संसार वस्तू लग्न जायते पिढे देवाची कृपा आमी उगडून घेतला. ह्या वेळार युकरिस्ताच्या उंड्याचेर परत जेजूक आमी आराधन करया आनी म्हणया सुम्या आज तुजे मुखाबळ म्हाका पळोवंक आशा. सुम्या मोरये बरी हांव तुज्या पांयाशी बसून आसा सकाळ दोतोर पर्यंत उतार आयकून. सुम्या सुम्या आज तुम्ही मुझे ते रावशात जाल्यार मुझे ते रावशात जाल्यार सुम्या आज मुझे दया दके म्हजी काकूत कर म्हणून
तुझे मुकामोळ आज पळोवंक हांव आयला सोम्या. आज काही मागायला का सलमावर इतलेच मागले की म्हाका जाणवाय दी, दुसरें कांयच नाका. तुम्ही म्हणा जेजू तुझे मुकामोळ म्हाका पळोवंक आशा आसा. त्या खातीर हांव आयला सोम्या, पयस पयसून आयला. म्हणजे राटवलो काम सगळें सोडून आयला. सगळो दीस तुज्या सांगाता खर्च करूंक. दावीद राव म्हणटा की त्याच्या आंगणात रावचे केदे वर्ते भाग आमचे सगळे म्हणे हांव तुझे मुकामोळ. तुझे मुकामोळ पळोवंक आशेता, तुझ्या हजारपणां, तुझ्या हजारपणां जियोंक आशेता. तुझे मुकामोळ सगळे मेळोवन, तुझे मुकामोळ पळोवंक आशेता, तुझ्या हजारपणां, तुझ्या हजारपणां जियोंक आशेता. परतून म्हणा तुझे मुकामोळ ते जेजू पळोवन म्हणा सगळे जेजू पळय सगळं बरं पळोवन म्हणया तुझ्या हजारपणां, तुझ्या हजारपणां जियोंक आशेता. सांगा तोंडातल्यान सांगा सगळे श्रोप आराधन ते जेजू म्हणा सगळे तुझे हजारपणां जियोंक आशेता. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लागलेता. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लागलेता. ये सोम्या ये काळजान. दोन्ही हात म्हणे सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लागलेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लागलेता. ये सोम्या ये काळजान. परतो म्हणे सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लागलेता. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन दोन्ही हात वर पाडून आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. सगळे मिळून दिव्ये पडून आमी प्रणाम करता. नमन नमन तुका आमच्या सर्वंदारा. सर्वांना आराधन कर म्हणा. तुका आमी नमस्कार. आराधन आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. दिव्ये पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका नमन तुका आमच्या सर्वंदारा. सर्वपडून तुका आमी नमस्कार. आराधन तुका सगळे म्हणा म्हणा. आराधन तुका श्रेष्ठ जेजू आराधन, श्रेष्ठ जेजू आराधन. राय सुराय धन्य असो धन्य आमचं गुण करणार, आमचं आश्रो, आमचं भरोसा जेजू जाऊन आराधन करूया. आराधन करता असताना आमची पीड आमकां सोडून वता, आमच्या उण्यापण आमकां सोडून वता, आमची अडकण आमकां सोडून वता. आमकां नीत करून दितले देवा. आज आमी तुका उडो मारता, आमी तुका उडो मारता, आमी तुका उडो मारता, आमी तुका उडो मारता. म्हणा आमच्या सर्वांतरा आमच्या सर्वंदारा. सर्वपडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा म्हणा आमची तुका भेटता सर्व आमचे सोम्या समोर. काळजा म्हणा आमची तुका भेटता सर्व आमचे सोम्या समोर. काळजा म्हणा आमची काळजा म्हणा आमची तुका भेटता सर्व आमचे सोम्या समर्पित. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. दिव्ये पडून आमी प्रणाम करता. जेजू आमच्या मग आसा म्हज्या मगाचेर भक्ती सगळ्यात अन्नकरचो गैरसमज आसा. सर देव आमच्या पक्षा आसा कर. कोण तुझे बरोबर रावूंक शकता? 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 कंसराक जायना त्याच्या बदली काळोखाच्या संकट तुझ्या संकट रावूंक जायना वेळा. सिर्फ आराधन कर. सर्वपडून तुका आमी नमस्कार करता. सगळे मिळून आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. दिव्ये पडून
Jésus, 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 Jésus. सिर्फ आराधन करूया, सिर्फ आराधन करूया. सगळे म्हणा, सगळे म्हणा. आम्ही प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सर्वांकरा सर्पोड तुका आम्ही नमस्कार हालेलुया हालेलुया आम्ही हालेलुया हालेलुया आम्ही हालेलुया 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 आम्ही हालेलुया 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 आम्ही हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया सगळं हालेलुया हालेलुया आराधन करा ते जेजू त्यांनी हात वर करा आराधन करा तुझ्या तळात आपल्या वळा त्या सुम्यात एकसा त्या सुम्यात एकसा त्या सुम्यात एकसा त्या सुम्यात तू आणि तुझं जेजू तू आणि तुझं जेजू तू आणि तुझं जेजू तू आणि तुझं जेजू त्यांची सगळं तुझ्यामध्ये राहून साधना त्यांची खोली तुझ्यामध्ये राहून साधना त्यांची वाट सगळं तुझ्यामध्ये राहून साधना प्रत्येक जेजून हात लावून आपडचं वेळ आयसाया चॅप्टर 1 वर्स 18 म्हणता ये हुलान पळवूया ये हुलान पळवूया ये हुलान पळवूया ये हुलान पळवूया हालेलुया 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 रिया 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 श्रमांतर मारेला क्रांतरा जेजू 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 श्रेप आराधन करते राहा श्रेप आराधन करा तुझ्या कष्टांचे जो आराधन कर तुझ्या उण्यापोळांचे जो आराधन कर ध्यासकर्त्यांचे जो आराधन कर तुझ्या पिढ्यांचे जो आराधन कर तुझ्या पिढ्यांचे जो आराधन कर साफरद गांठ असा जे जो आराधन कर तुझा शिष्ट असा जे जो आराधन कर तुझ्या हात वैर असताना जे जो आराधन कर तुझ्या घरात समस्या असते जे जो आराधन कर म्हणा आराधन कर आराधन कर म्हणा त्याच्या किरणा भलाकी असा त्याच्या किरणा भलाकी असा मलाकी 3:20 मलाकी 3:20 उत्तर रिसीव करा म्हणा दैवी सगळं अनुभव करा दैवी सगळं अनुभव करा योग्य पदवी अनुभव करा योग्य पदवी अनुभव करा योग्य पदवी अनुभव करा म्हणा जीविताचा दातर आमच्या मोदा असा हालेलुया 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 वरबा शंकर भारी रंगांतरा ओयाला माशिकेरी तरी हात वर स्तुती कर तुझ्या सुम्या तुझ्या सर्वांगरा तुझा जीव दातारा तुझा गुण करणारा तुझ्या मगाळिष्टा स्तुती करावला तो तुका मेळो कायला तुझे कष्ट हळू करू कायला तुझे दळांत तुका पुसून काढू कायला जेवण आपण पैस करू कायला ताच्या द्वारे खरी सुटका मिळता तुका तू ताच्या द्वारे खरी सुटका येऊन करीस त्याच्या पोचवे तू खरी सुटका सुटका आवडा जेजूच्या सुटका अनुभव करतो वेळ जाऊन तुम्ही आवडा स्तुतिकर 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 हालेलुया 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 जाऊ पदवी जेजू तुका जाऊ महिमा तू सुम्या सुम्या तू आमच्या भक्षण असता कोण आमच्या विरुद्ध राहू शकता कोण आमच्या विरुद्ध राहू शकता कोण आमच्या विरुद्ध राहू शकता त्यांची माटमंत्रा नाही त्यांची वास्तुद्वश नाही आज देवाची होता जीव आणि क्रियात्मक शंकर मारी क्रांतला जेजू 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 राग द्वेष मोसर नाही जस देव आमच्या पक्षात असा कोण आमच्या विरुद्ध राहू शकता कोण आमच्या विरुद्ध राहू शकता पदवी तुका जेजू पदवी तुका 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 तुझ्या उतराचे पातळीत वरता सुम्या तुझ्या उतराचे पातळीवर असं जेजू आवडा सुम्या हालेलुया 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 सगळ्यांना बराव्या एवकरे संध्याची सुमेची सकत तुम्ही अनुभव करावा घेतल्या म्हणून जेजू आपडते असा आपडते असा आपडते असा वळा तो जीविताचं मुंड असावं नसा जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51 सर्गीत हांव देवनयलो जीवो उंडो तो जेजू आमच्यामध्ये असा खंयच्याय मनशाद्वारे नाही म्हज्या मगचेनो एकच मनुष्य कोणाच्या सुटकेचे सडवणेचे नाव जावन आसा प्रतिधर्माचे कृत्यान
अविश्वास 4 वळी 12 म्हणटा की जेजूचे नाव सुटकेचे आणि सडवणीचे जावन आसा. जेजूचे नाव गोड जावचे सगळं वळण येते असा, गोड जावचे सगळं वळण येते असा वळा ते नाव उलो मारिया, ते नाव उलो मारिया वळा. कित्याक प्रत्येक तरान कीर्तनात अविश्वास 4 वळी म्हणटा ह्या वेळार आम्ही उलो मारतल्या, आम्ही उलो मारता आसतना आमच्या मागण्या आयकतल्या. देवा तुका आम्ही स्तुती करता, तुका आम्ही वाकणटा, तुका आम्ही दिनवासता. जेन्ना आम्ही उलो मारता आसतना आमच्या मागण्याक तू कान दिवन आसाय, आमच्या मागण्याक तू कान दिवन आसाय. दुनिया हात आमचे उक्ते दवरा, उक्ते दवरा. आमचे समस्या, आमचे कष्ट आम्ही थकल्या. पेद्रू म्हणटा गे जेजू लागी सुम्या सगळी रात आम्ही थकल्या. ते जेजूक सांग पळय आणि सांग सुम्या हांव थकला. घराच्या समस्ये, कष्ट, इराराय, बेजाराय, हसकत काय, दुबाव, रीण. आज भुरग्यामध्ये हांव पण समाधान ना. थकल्या जेजू, थकल्या. भुरगीं ना म्हणून कितल्या तेवढे मागल्या. आज ती भुरगीं तुवें आमकां दिलाय. जायत्या भुरग्या दोरी हांव थकला सुम्या, थकला. जावफरो काजार जायचे म्हणून कितले मागले, बरो घोव दिले तुवें, थंय हांव थकोन गेला. बरी बायल दिली, थंय थकला सुम्या. आता हांव थकोन गेला. पेद्रूच्या दोणीर बसून जेजू शिकोवन दिता आसतना पेद्रून सगळे जेजूच्या तळांतल्या भायर येयली हर एक उतरां आयकून त्याने सगळी रात एकच एक मासली त्याच्या जाळाक मेळना जाल्यार जेन्ना त्याने जाळ फोल्ड करता आसतना जेजूच्या तळांतल्या भायर येयली सर्गीच्या राजाची बरी खबर ऐकून देवाच्या उतरांत तो बळवंत जालो. जेजू म्हणालो आज तुजी दोन गुंड उदका लागीं व्हर, थंय तुजी जाळा देवया, थंय तुमची जाळा देवया. पेद्रून एकच म्हणलें, सगळी रात आमी कश्टल्याव, तरी पूण तुज्या उतराचेर पातयेणी दवरून आमची जाळा आमी देंवयतल्या, कित्याक आमी सगळी रात कश्टल्या रे. तुवें उलयली एक उतरां ती म्हज्या कानान भितर रिगलात, तातूंत म्हाका जीव मेळ्ळा, आज म्हाका जिवीत मेळ्ळा. जेजू तुज्या उतराचेर पातयेवन आज हांव जाळा देंवयता तुज्या उतराचेर. सकाळी हांव येदो म्हणशीर त्या सुमेची उतार तुम्ही ऐकला, आता तुमची जाळा सोडचो वेळ जावन आसा. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 म्हणटा की बरोवन वंताच्या मापान हांव तुमकां जिवीत दितलो. पेद्रून एक पडी जाळ सोडल्या तक्षण एक दोन न्हय दोन दोणी बरोवन वंताची तितली मासली जेजून ताका फावो केली. म्हळ्यार बरोवन वंताच्या मापान दितालो तुजो जेजू तुज्या मोद्या आसा. तुवें मागले 25 रुपया जावं फुरो, लाखांनी दितलो जेजू तुज्या मोद्या आसा. तुवें मागले 25% जावं फुरो, 100% दितलो तो जेजू तुज्या मोद्या आसा. तसल्या देवाक सोड, तसल्या सुम्याक सोड, तसल्या सडवंदाक सोड आमी खंय वचूंक जाता. त्या खातीर सिमांव पेद्रू म्हणटा की तुज्या लागीं आसा उतरां ती जिविताची. कोणा सरशीं वचूं सुम्या, आमी कोणा सरशीं वचूं. त्या खातीर आमचो हात उक्ते दवरया आनी म्हणया वेळा जिविताचो उंडो तूं. सगळे उसान म्हणा जेजू भासया भासदीर म्हणा वेळा सगळे तोंड उक्त्यान उचारा जेजू पळानी म्हणा जिविताचो उंडो तूं परतने बेळ जिविताचो उंडो तूं उसारा वडतळ उसारा संवसारा सासणी जीव दिवच्या पापान तो धाडलो. परतने बेळ संवसारा सासणी वडतळ म्हणा संवसारा सासणी जीव दिवच्या पापान तो धाडलो. तुझे लागी येता तो वै सुम्या तुका सत्माता तो म्हणा तुझे लागी येता तो, तुझे लागी येता तो तुका सत मानता तो दोन्ही हात वयर बार मावण्या वेळा तुझ्या लागी येता तो.
तुझे लागी येता तो केदीस मुके सांग तर जेजू सांग तुझ्या लगे आईला सोम्या तुझ्या लगे आईला तुका सत म्हणता जेजू तुका सत म्हणता सांग तुझ्या भावार्थान म्हणाला उसार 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 तुझ्या भावार्थान सांग या वेळा लागी येता तो केदीस मुके सोना सगळे वडतळा म्हणा सगळे तुका सन्मानता तो केदीस ताने सोना तुझ्या लगे येता तो म्हणा तुझे सोम्या माझी पिढा घेऊन तुझ्या लगे आईला माझे कष्ट घेऊन तुझ्या लगे आईला माझे अस्कत घेऊन तुझ्या लगे आईला सोम्या माझ्या पुढे गाठ असा आज जेजूक समर्पण सांग या वेळा तुका शिष्ट असा जेजूक सांग आणि म्हण या वेळा तुझ्या पाठीच्या कानात कधी दुख असा जेजूला सांग आणि म्हण या वेळा केदीस मुके सोना तुका श्वास करून कष्ट असा जेजूक सांग आणि म्हण या वेळा सन्मानता तो तुझ्या कुटुंबात समस्या असा सांग जेजूक या वेळा तो सोम्या तुस मुसो रसनार सोम्या तुस मसो आधार तुस मुझ्या कर्जान सोम्या सदाच करविडा दोन्ही हात नेट वयर पार तुझे Psalm 46 verse 1 म्हणटा की तू आमचो आधार तू आमचो आसरो जावन आसाय दोन्ही हात नीट वयर पार आणि ते जेजूक सांग परतून एवढे हळवायन म्हण तोच म्हजो आधार आणि आसरो म्हणून सगळे म्हण या वेळा तुस मुझो रसनार सोम्या सांगा वडतळा तुस मुझो आधार तोच म्हज्या काळसा तुस मुझ्या काळसा सोम्या सदाच करविडा सदाच कर बिडार जेजू सदाच करविडा महिमा जाऊ तुका महिमा पदवी जाऊ महिमा पदवी तुका पदवी सगळे दोळ दंपानी स्तुती करते रवा स्तुती करते रवा स्तुती करते रवा हो रबा शिकिरी शांतरा मारी शिकिरी कांटने स्तुती कर कांटने स्तुती कर बडा हालेलुया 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 कोणाच्या पुढे गांठ असा ती गांठ जेजू पैस करता असा बडा काही गांठ असा हातान मागते राव मागते राव मागते राव मागते राव ही गांठ तुझ्या पुढे राहून नसो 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 हालेलुया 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 तू उभ्या राहून सायना जर जेजूच्या नाव उभ्या राहू वेळा तुझ्या आवड कंची शिरो अस्कस झाला ती शिरो घट जाऊ दे साफर तुझ्या मासा बोलना रक्ता बोलना आज जेजूचे सगळे गुडीच्या विषय वळवू दे वळवू दे वळवू दे वळवू दे वळवू दे आता आमच्या निमाने गडी माग्या दळ आमच्या तंप्या सगळे सांगता म्हणून यावळा समाधान जाणकल्या जेजू या घडी ये जेजू हात लायते असा तुझ्या बहिणीचे जो आशीर्वाद केला असता खाली आता नसतो नाही ऋण आता सुटला पाहिजे असा हालेलुया सांग वडा तळा मोण्या वडार दुनिया भरभर म्हणते राव हालेलुया हालेलुया आपण गुण कर जेजू हालेलुया जेजू आपण हालेलुया आपण जेजू या घडी आपण जेजू
हालेलुया जेजू आपण गुण कर जेजू हालेलुया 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 जीसस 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 आपण जेजू जीसस जीसस Jesus, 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 Jesus. Call upon the name of Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 जेजू Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus Jesus, जेजू Jesus, Jesus, Yeshua, Yeshua. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus Jesus, Jesus Jesus, Jesus दोन्ही हात तुझ्या तकल्यार दवर जाता झाला तुझ्या माताच्या केसां पांयाची नाक्षीपर्यंत कितें पिडा आसा सगळी येवकरिस्तांतल्या मुळांत पडोवन दी आनी जेजूची दैवी सकत जेजू म्हज्या माताच्या केसां पांयाची नाक्षीपर्यंत तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर म्हाका पवित्र कर वायटांतल्यान म्हाका निवार अंतराच्या काळोखाच्या वायट सकता म्हाका सुटका पळय तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू आशीर्वादीत कर बेसांवांनी भर म्हणून आम्ही जाणकले म्हणे सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू जेजू. म्हज्या मातेच्या केसांत मातेच्या केसांत पांयाची हांव नाक्षी पर्यंत पांयाच्या नाक्षी आसर पर्यंत. सर पिडा सर कावचणी कावचणी, हिरांत हिरांत, अस्कत काय अस्कत काय, असमदान असमाधान, उड्या पोट उड्या पोट, अडकळ्यो अडकळ्यो, हिराराय हिराराय, सगळे पयस रो दे सगळे पयस हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जेजूच्या नावान जेजूच्या नावान जेजूच्या नावान जेजूच्या हा नावान. हुकम घालता हुकूम घालता हा हुकम घालता हुकम घालता. सर पिडा सर पिडा, अस्कत काय अस्कत काय, उड्या पोट उड्या पोट, अडकळ्यो अडकळ्यो, हिराराय हिराराय, म्हजेतान पयस रो दे म्हजेतान पयस रो दे म्हजेतान पयस रो दे हालेलुया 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 राईट हात आमचा वयर उबारया लेफ्ट हात आमच्या काळजात दवरया सगळे म्हणे सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू. या हातान या हातान हांव मागता हांव मागता. म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सणाचेर जेजू जेजू सगळ्या वायटात हांव सगळ्या वायटात हांव सगळ्या बंदगणीत हांव आमकां सुटका प्राप्त जावं दे आमकां सुटका प्राप्त हालेलुया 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 दोन्ही हात आमच्या वयर उबारया एकडी ल्हानसो मोठो प्राचित करया म्हज्या मग फलां आनी परवाच्या दोन्ही कन्व्हेन्शन क्रमांक घ्या पावस ह्या सुद्दां पडना जावचे खातीर मात्र न्ही 2 दीस हारी बाबणी येवचे खातीर हर एकली बाबण पिडेत जावन कश्ट जावन वायट जावन जणकले सुटका आनी सडवण जोडून घेवचे खातीर मागया आमचे भुरगे तरणाटे पवित्र रक्तान भरचे खातीर सगळे दोन्ही हात वयर भरून सगळे स्तुती कर म्हणया हालेलुया हालेलुया जेजू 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 तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान श्रभात प्रभात प्रभारी मुखांतरा रक्तान नितळ कर तुझ्या रक्तान नितळ कर हे 2 दिसा आशीर्वाद अभ्यासावा देवना दे हारी लोक योगरिष्ठ पवित्र समोर जाऊ दे तुला आराधना करू स्तुती करू हालेलुया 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 नमान कृपा मरलेले समिती संघात आश्रम देव आणि सदैव फादर जेजू तुम्ही पैस तो सुवात राहिलात कोणाचे लँड सेल जायनातलो दोग जाण लँडाचे प्रॉब्लेम जेजू पयस करतलो मुकऱ्या दिसांनी दिवंक गेल्ले त्या जाग्याचे पयशे तुमकां फावत जातले हालेलुया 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 सुमार 18 जाणांक आमी बक्षीचे म्हणले तुमच्या मुतींत आज एक पातयणी आयला आणि बक्षीचे काळीज देवान दिला आज बक्षिया वरती सकत तुम्ही अनुभव करण्यात आला हालेलुया किती इले तीक कलाची एसिडिटी जाता देनपर बरे जेवले तुका एसिडिटी ना गॅस्ट्रिक ना जेजून कंप्लीटली बऱ्या पडला बेला कोणाक ते रायट हात वयर उबारया नेट वयर नीट अशें हाले हात हाले कोणा बरें मोर दॅन 10
10 जणांचे मिसळ ताळे पटन आम्ही जेजू अर्घा दिवे हालेलुया Hallelujah. हांगा येताना कठीण तकलीफ फडाफड असले आणि दळण काळो कायल्या बरे बघतले तसल्यांक जेजून आपण बऱ्या पडला वेला कोणाक ते निठ्ठात वयर बरा प्रेजरा ताळे पटन जेजूक आम्ही अर्घा दिवे हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. सकाळी तर येदळ पर्यंत जायती बेसांवा तुझ्या जिबितान जेजून देवर खंयची ना खंयची बेसांवा कितलं बऱ्यापणी सकाळी येदो म्हणशी लाभला तुमचा रायट हात वयर बरा नीट सगळ्यांक जेजून आपड लागे इल्ले हात हालाय पळय वा प्रेज द लॉर्ड जेजू जरान ताळये पडून अर्घा दिव्या जरान हालेलुया Hallelujah. तुमकां बरेपण मेळ्ळा वया ना तुम्ही कितें करूंक जाय फाल्यां येताना फाल्यां येताना एकला घेवन येवंक जाय हालेलुया Hallelujah. आज राती एक आमच्या दाना मन बरे फाल्यां आनी परवा चित्र मागोवंक जाय हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड म्हणजे युट्यूबार असे जण एकल्या बाबण्या जेजून वरती आशीर्वाद हजारो बाबण्याचे मागणे आज तुमकां पावला हजारो उपास आज तुमकां प्राप्त जाला मोगाचे न्हू देवाच्या उतराचेर आनी येवकर साहेब बळवंत जावं रावा हालेलुया Hallelujah. ह्या तिनूय दिसा तुमचे हजारो लोक मागता उपास करणं आणि तिनूय दिसा हजारो लोक विनंती करता ह्या 3 दिसा वरती सकत येवकर दिसता तुम्ही अनुभव फाला तुमच्या पुताक दुवेक आणि पूर्व विशेष मागणे तरणाट्या खातीर आसतले हालेलुया Hallelujah. सगळे आमी दिमी घालया निमाणे बेसांवाक आमी तयार जावया येद्या वडा सक्र Voda Sakramenta Sastang naman karuya Purvilatya rupa budla Novyoriti adarya Salvon vecha अस्कत विश्व्या पावार्ताचे बोल दिव्या जसे बापा तसे भूताक उल्हासाने स्तुती जाऊ पृथ्वी महिमा सस्नाक एकस्ताळ्या हसिता तुका दोगांय शास्पिरितान समसामी नावार्ता आमची तकली भागोव्या त्या जेजू मुका जायरसच्या घरा आयिल्ले जेजू म्हज्या घरा ये जाकेवाच्या घरा आयिल्ले जेजू म्हज्या घरा ये जेजू ये जेजू घेवन तुमच्या घरा वसा जेजू घ्या ताची बेसा ताची कृपा अर्घा तुका सुम्या जेजू Argan tuka sumia Jesu. अर्घा तुका सुम्या जेजू Argan tuka sumia Jesu. अर्घा तुका सुम्या जेजू Argan tuka sumia Jesu. हालेलुया Hallelujah. Voices on hazard TV